देवाचे नामस्मरण कर रे, नामस्मरण करपाक जाय. सो ऍक्च्युअली नामस्मरण कित्याक करपाक जाय ते आता म्हाका कोणी सांगले तर म्हाका खूब नामस्मरण कर. पण आमच्या भुरगे कितें जातले प्रॅक्टिकली हा न्हू. आमकां फायदो कितें सांग, कित्याक करूं हांव, म्हाका कितें मेळटलें हितूर असो जर प्रश्न जर केलो जाल्यार सहज नामस्मरण कित्याक करपाक जाय. तू ते नामस्मरण दिसभर करून कितें आसा, देव करूं जाय. देव करू हांव देव करूं नाका, देव जाय. देवाचें नामस्मरण म्हणजे कितें आसा, तुवें एक तुज्या मनान आसूं जाय. तुवें बेश्टें तें नामस्मरण केलें म्हणून कोता येना. तुजें मन तर शुद्ध, तूं भितर तूं सामकें तुजें दुसऱ्याचें पाड चिंतूंकूच जायना. तुजें मनूच तर शुद्ध ना. तुवें नामस्मरण दिसभर आनी वर्सांची वर्सां केलेलो काय फायदो ना तातूंत. तुजें मन बरें जाय आनी नामस्मरण करचें कशें नितळ मनान. दुसऱ्याचें पाड जावचें हें जावचें, जावं म्हाका तें मेळचें तें मेळचें, तुका ती आशो दवरून तुवें तें करप ना.